Like, subscribe, and get notified. In a shocking case of poor quality road construction, the same potholes on a road in Wokoto Sangam have been filled up for the third time. People blamed the Public Works Department for the poor quality of patchwork. To add to the horror of the people, the contractor has used a truck for leveling the tar, instead of a road roller. This raised serious questions about the quality, durability, and misuse of public funds, local pointed out. आता हे पळयात हांगा रोड पॅचिंगाचे जे काम आसा हे पिराराज भागांक वरकट्टे ते पिराराज भागांक आता हे पळयात हांगा दामोर घातला रोड रोलर ना आनी दामोर सारको चिकट आसा आनी तशेंच पळोवंक शकता लोक तशेंच वयता हांगा आता हे PWDचें काम आनी ट्रकान सगळे हे चेपलां रोड रोलर नासलेल्या कारणान ट्रकान लेवल केलां सगळें हे पळय सगळे कडेन पॅच मारल्या तशेंच आनी ट्रकान लेवल केलां ही असली परिस्थिती जी आसा ही PWDची हांगा येयल्ली आसा की रोड रोलर ना आसून तांकां ट्रकान लेवल करपाक पडटा आतां ते आमी पळयतकीर पळयात गेल्यात जेन्ना आमी क्वेश्चन केलो की अशें घालप काय म्हळ्यार ते सगळे ट्रक घेवन गेल्ले सगळे कामगार जे आसलेले हांगा सगळे गेल्ले आसा आनी लोकांक पळया दामरांतल्यान येवपाक पडटा सगळे टायर दामरांतल्यान लेपडले आसा सगळो पातळ आसा दामोर हो हांगा ना स्थानीक कावन्सिलर आसा इकबाल सय्यद हेणे हांगा पळोवपाक जाय आसलेले पूण तो खंय तरी बिजी आसा अशें दिसून येता आनी ह्या रस्त्याक पळयात हे वयर सकयल तो पयलीं जे कन्स्ट्रक्शन केल्लें काम रस्त्याचें हें सगळें वयर सकयल जाल्लें सगळें पाडेलें काम जाल्ले कारणान आतां परत एकदां थोड्या म्हयन्यांनी आतां तिसरीदा ह्या रस्त्याक दामोर घातलेलो आसा आतां हांगा क्वेश्चन करप खंय तरी एक क्रायम आसा क्वेश्चन केलें जाल्यार खंय तरी ही कामां जी आसा तशीच आडोन उरता आतां पळयात हे सगळें जे काम पयलीं जाल्लें तें सगळें परत एकदां व्हांवोन गेल्ले कारणान आतां परत एकदां हांगा दामोर घातला लोक हेच कळलेल्या दामरा वयल्यान चलत येता सगळें चपलांक तेंच्या दामोर लागता पळय सगळें पुलार सुद्दां सेम केला ट्रकान लेवल केला सगळें रोड रोलर नासलेल्या कारणान सगळे ट्रकान फाटी फुडें व्हरोन हो जो रस्तो आसा हे जे पॅचीस आसा हे लेवल केल्ले आसा आतां हांगा कितलेशेच प्रश्न उबे रावतात PWD जे आसा सांग्यावयली तेंचे कडेन रोड रोलर ना काय कितें तशेंच बाकीची साधन सुविधा ना काय कितें ट्रक घालून तांकां हे सगळें दामोर जो पॅच वर्क चालू आसा तो ट्रक घालून फाटी फुडें लेवल करपाक पडटा असली परिस्थिती येयल्या काय कितें PWD डिपार्टमेंटा कडेन आतां हे खंय तरी हेजी जापो ज्यो आसा ह्यो PWD मिनिस्टर दिगंबर कामत यांनी दिवपाक जाय पब्लिकाक कारण हो पब्लिकाचो पयसो हो सगळो अशी कामां ही घाणेरडी कामां करून सगळो वेस्ट जाता आनी हे खंय तरी लोकांक बी त्रास जाता सो दिगंबर कामत जे आसात PWD मिनिस्टर तेणी हे जी अशी कामां चलल्या तेजेर खंय तरी येवन लक्ष दिवपाक जाय आनी हे जे अशी कामां चलता तेजेर एक्शनूय घेवपाक जाय हेराल्ड मिडिया खातीर गौरेश सतरकर.